Nowe Yitro Tsunayat Pormeswara Kwakanat Shekanche Pritumi Voir Devaksot Gitangayat. आईस आमी मागणें करुया आंतोनिया लुसिलिया फेर्नांडीस हाचे ओतम्या पासत तेचपरी फ्रेडरिक आनी रोमियो मॅस्करेनस हांच्या ओतम्या पासत तेचपरी मान दिवया जेसूच्या पवित्र काळजाक मान दितात मागण्याची प्रेषितायेचो वांगडी मार्को मिस्किटा तेचपरी मान दिवया पवित्र काळजाक या ओतम्या पासत मागणें करुया एन्सलेम बेगॅन्सा तेचपरी जो करवालो हो जावन आसा पयल्या वर्साचो उगडास तेचपरी विलियम फेर्नांडीस हो जावन आसा पयल्या वर्साचो उगडास. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मकाल बाबणीनो हे पवित्र रितीन फाव ते परिमाण घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल संदांत दोतेल्यांक बोगसोने दिवच्याक तुका बापान नाडला सोम्यांक काकूत कोर सोम्यांक काकूत कोर तूं पातक्यांक दापोवंक गायलाय क्रिस्ताक काकूत कोर क्रिस्ताक काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर. सोडपदवेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. प्रार्थुया. सर्वेस्परा भाग्यवन मार्सेलिनान आनी पेद्रून बावाडटा पासत दिरान आपलो जीव दिलो तांचे देखीन आनी मागण्यान आमचोय बावाड तीर कोर आनी तुजे जिवे साक्षी आमकां जावंक निर्मी आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. तुमी ताच्या पुस्तकावेले वाचो. म्हज्या दुखांत हांव रडूंक लागलो आनी विलाप सोडून हांवें अशें मागणें केलें सर्वेस्परा तूं प्रमाणीक आनी तुज्यो कोरण्यो प्रमाणीकपणाच्यो सगल्यो तुज्यो वाटो काकूत आनी सो आनी तूं नितीदार आनी तुजे निवाडे सदांच नितीचे देखून सर्वेस्परा म्हजो उगडास कोर म्हजेर तुजी नदर घाल आनी म्हज्या पातकांक लागून आनी तुज्या दोळ्या मुखार नेरारपणान केल्लें चुकी पासत तशेंच म्हज्या पुर्वजांच्याय चुकी पासत म्हाका खास लावूं नाका. आमी तुजेर पातोक केला आनी तुज्यो आज्ञा मोडल्यात. आमचें लुटून व्हरूंक तुवें निर्मिले गुलामपणाचे आनी मरणाचे स्वाधीन तुवें आमकां केले. आमकां तुवें शिंपडायलीं त्या सगळ्या राष्ट्रां मदें खोबरांचो केबाडांचो आनी केन्याचो माल आमी जावंक तुवें निर्मिले. तुजे कायदे आमी पाळूंक ना म्हूण तुजे मुखार स्वता प्रमाणेच आमी चलूंक ना. देखून म्हज्या चुकी पासत आनी म्हज्या पुर्वजांच्या पातकां पासत आमकां फावो ती कास लायताय तेन्ना सगळे तुजे निवाडे सारके. देखून आतां म्हजी सोरी तुका जाय तें कोर. तुजे खुशे प्रमाणे म्हजो प्राण काड. ह्या संवसारांतलो बायस सोडून परतून हांव मातयेन वचूंक सोदतां कित्याक जियोवचे परस मेल्यार म्हाका अदीक बरें.
बेश्टोच म्हज्यो केन्न्यो मुस्कुऱ्यो कोत्तात देखून भोव व्हड म्हजें दूख सर्वेस्परा तुज्या हुकमान ह्या दुखांतलो हांव सुट्टलो म्हूण रावतां सदांकाल हांवें जियोंक जाय त्या म्हज्या घरा म्हाका वचून दी म्हजे वेळी तुजी नदर काडूं नाका. त्याच दिसा मेदीच्या एकबाताना गांवांत साराक रेखवेलाचे दुयेक अशें घडलें. तिच्या बापायच्या चाकोरणीन तिका अपमान केली, तिका 7 फावटी लग्न केल्ली आनी आस्मोदेवसान ह्या सगळ्यांवन पाश्ट देंवचारान तिच्या न्हवऱ्यान एका फाटल्यान एकाक तिचे लागीं घोव बायल कशी एकवटचे आदीं जिवेशी मारलोले. चाकोरणीन म्हळें, वय तुज्या घोवांक तुवें जिवेशी मारल्याय. तुका 7 घोव आसले आनी तांचे एकल्याचे पर्यान तुका एकतरी भुरगें जल्मूंक ना, तर तूं आमकां कित्याक त्रास दिताय? ते मेले देखून तांचे बरोबर तूंय मोर. तुका पूत ना म्हूण पर्यान जल्मलोली पळोवंक आमी उरोना जावंक. हें आयकून त्या दिसा ती खोंतीन बुडली आनी आपल्या बापायच्या वयल्या कुडान वचून थंय गोळ घेवंक ती सोदताली. पूण तिणें आपणाच भितर म्हळें, म्हज्या बापायचें हांव एकलीच धूव. हांवें अशें केल्यार तो लॉजेक सांपडटलो आनी म्हाका लागून तो फोंडांत पावूंक खरो. हांव गोळ घेना जाल्यार अदीक बरें, पूण म्हज्या जिवितान केन्न्यो आयकुचे सुवातेर म्हजेर मोण दारमूण सर्वेस्परा लागीं मागल्यार चड बरें. हे फावटी तांचे दोगांयचें मागणें बराबर मोहिमेवन देवा मुखार पावलें आनी दोगांयच्या गोरसांक पावोवंक देवान राफायेलाक पाठयलो. देवाचें उतर हें, साबाब तुजेर म्हजो विस्वास हांवें दवरला सर्वेस्परा. आनी एक फावट तुजेर म्हजो विस्वास हांवें दवरला सर्वेस्परा. तुजेर म्हजो विस्वास हांवें दवरला, म्हाका फटोवंक दिवं नाका, म्हज्या दुस्मानांक म्हजे वयर नाचूंक दिवं नाका. तुजेर विस्वास ठेवतात तीं कदींच फटोवची ना. जीं कोण दिल्लें उतर परवान म्हणटात तीं लॉजेक सांपडटलीं. साबाब तुजेर म्हजो विस्वास हांवें दवरला सर्वेस्परा. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. तुजें मार्ग म्हाका दाखय. तुजे स्वताच्या मार्गा वेल्यान म्हाका चलून व्हर. म्हाका तुजी जाणबाय शिकय. तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारोक. साबाब तुजेर म्हजो विस्वास हांवें दवरला सर्वेस्परा. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय. सोमी म्हणटा पुनर्जीवनपणांनी जिवितावूच, जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो सासणांक मरचो ना. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. मार्क परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. सादुकी पोक्षाचे मनीस पुनर्जीवनपण ना म्हणटा. जेजूशी येवन ताणें ताचे कडेन विचारलें, गुरुजी मोइसेसान अशें बरयलां, भुरगें बाळ नासतना कोण एकल्याचो भाव आपली बायल एक फाटल्यान दवरून मरत जाल्यार ताच्या भावान तिचे लागीं लग्न जावचें आनी आपल्या बाबाक संसद उत्पन्न करची. तो 7 भाव आसले. पयलो एके बायले लागीं लग्न जालो आनी संसद नासतना मेलो, आनी दुसरो तिचे लागीं लग्न जालो आनी मेलो, ताकाय संसद ना जाली. आनी तसो तिसरो, ते जिनशी 7 जाण तिचे लागीं लग्न जाले पूण भुरगें बाळ ना जालें. सगळ्या निमाणी बायलोय मेली. तो 7 जाण तिचे लागीं लग्न जाल्लोले म्हणटूच पुनर्जीवनपणान सगळीं नव्यान जीवन जातली तेन्ना तांचे भितरल्या कोणाची पोतीन ती जातली. आनी जेजून परती घालून तांकां म्हळें, पवित्र पुस्तकां न्हय म्हूण देवाची पदवी तुमी नकळत देखून तुमी अशें चुकतात न्हय.
मेलोल्यांतली नव्यान जिवून जातोच दादले तशे बाळलो लग्न जायनान बगर सर्गीच्या देवदूतां सारकीं जातात. मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवनपणा संबंदी पळोवया अब्राहमाचो देव, आयसेकाचो देव आनी जाकोबाचो देव हांव अशें देवान मोइसेसाक सांगलें म्हूण ताच्या पुस्तकार झिलकुटाची खबर मेळटा. थंय तुमी वाचूंक ना बी मेल्ल्यांचो न्हय बगर जिवे आसलेल्यांचो देव तो. तुमी भोव चुकतात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता तोबीत तशेंच सारा देवाक मागणें करता आनी देव तांचें मागणें आयकता आनी तांच्या गोरजांक पावोवंक आंज राफायलाक धाडटा. देव आमकां विसरोना, आमचें मागणें आयकता आनी गरजेच्या वेळार आमकां पावता. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू म्हणटा मेल्या उपरांत आमी सर्गीच्या देवदूतां सारकीं जाता. त्या पासत आमी सदांच देवाक आर्गां दिवया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान ओडो भेटयता प्रितुमीन दिला मनशा वावरान केला तो जातलो जिविताचो उडो सासना सासनांक सासना सासनांक सासना सासनांक देवाक सोय सोय सासना सासनांक सासना सासनांक सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाक्षरो भेटयता दाखवालीन दिला मनशा वावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवोन सासना सासनांक सासना सासनांक सासना सासनांक देवाक सोय सोय सासना सासनांक सासना सासनांक सासना सासनांक देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें सांव म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. काकुतकारा बापा, तुजेर पातयेवन तुका भेटोवणी करच्याक हे वेळी भोंवतणी आमी सोमल्या. दया करून आमची पातकां बोगोस आनी ह्या बलिदाना वरवीं सगळें आमचें जिवीत नितळ निर्मळ जावं दी. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपत बेदारा आनी सासणाच्या देवा सर्वकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो
हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोर उमतां, जिवे वावरतान ताचें पुनर्जिवनपण परगट्टां, तीर परवाशान ताच्या मोहिमेवंतयाने आकोंतरेकतां. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतां. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय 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 जय. बाबा गरज तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची चोर. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून इलेली पवित्र कोण म्हूण आमी मागतां. जावन दी आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेचपरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसोने मेलच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बावटाचो घोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑस्वर्ड आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरचोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, बागिवोन जुसे तिच्या पोती सांगाता, बागिवोन दोरंदोता, बागिवोन मार्सेलीन, बागिवोन पेद्रू आनी सोतकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपदवीदार बापा सोड वंडोर आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पोतो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळडेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार.
सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान ओत्रेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटची पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्कार आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेताव. ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी आत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. जिविताचें उदकाबू पियोंगेचें तानेल्यारू. जिविताचो उंडो आबू खावंक येवचें भुकेल्यारू. आमचो आत्मो तानेला तुका पियोंक आशेता. आमचो आत्मो भुकेला तुका खावंक आवडेता. सर पदवेदारा आनी काकुटकारा देवा, तूं समूक सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं धोयन आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें करता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ करतात. हांकां ओटमीक गोठाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी करता क्रिस्तांवांच्या सोम्या वरवीं.
ए बऱ्या आनी नेणटुव्या काळजा जेजूच्या कोर आमचे काळीज तुज्या काळजा सारकें ए भोव पवित्र काळजा जेजूच्या शिवराय तुजी बेसांवार इगोजेचेर पापसाहेबाचेर आनी सोमेस पातरींचेर दी थिरा सोण बागीवंतांक कोळवेतेर करपात्यांक उजवाडाय बारवारतांक बेसांव घाल आमच्या वडिलांक इश्टां आनी बरें करतेल्यांचेर तुजो आदार दी मरतेल्यांक सोडय पुरगोतलींतल्या ओतम्यांक आनी विस्ताराय सोमेस्तां काळजां वयर दुलोप पवीत तुज्या मोगाची मोगाळ जेजू तुवें म्हळाय माग आनी तुमगे तोलय सोद आनी तुका मेळटलें दारार माग आनी तें तुका उक्तें जातलें तर पळय आमकां सोरपटून तुज्या पांयां सोडशी जिव्या बाबतान एक स्थिर परवानशान पातयोन तुज्या पवित्र काळजाच्या बसावण्याचेर आनी आमी मागता तुजे लागीं वो उपकार हांव मागतां तुजे लागीं घाल म्हूण म्हजेर एक दीस काकुतीची आनी तुज्या काकुतसार जायतें जाणां जायतीं कारणां आयकूंक म्हजें मागणें पूण पवित्र काळजा कितेंय जावं तुजो जबाब ह्या म्हज्या मागण्याक हांव केदींच थांबचो ना तुका नमस्कार करूंक तुजो मोग करूंक तुका आनंद दिवंक आनी तुजी चाकरी करूंक घे म्हज्या जेजू ही म्हजी भेट जाचे वरवीं हांव राजी जातां तुज्या काळजाचे पवित्र खोशेक आनी आशेतां अशेंच जावं म्हजे ताय आनी सगळ्या मनशां ताय आतां आनी सोदांकाल आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा तुज्या पुताचे कुडेन रोगतान तुवें आमकां पोसलाय जिबेन आनी उतरांनी मात न्हय बाबा सोतान आनी कोदण्यांनी तुजे थंय आमचो बाबाट आनी मोग दाखोवंक आनी अशें सर्गेच्या राजान भितर सरूंक तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां चलय हें आमी मागता क्रिस्तांव आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं सोडपोत पिता देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. कालचे रातींतली फांत्या पोरी तूं मारये उदेताय आख्खे पृथ्वीचेर सुर्या बोरी तूं राणये पोर सोलताय. मोगल भाव भयणीनो देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो. आमेन.